पूण आमी पळयला की देशाच्या बाकीच्या भागांनी क्रिसमसा वेळा कसले कसले वायट इव्हेंट्स जाले. अंबाला हरियाणा, अंबाला गांवान जिजस क्रायस्टाचो स्टॅच्यूचेर अटॅक जालो, तो स्टॅच्यू मोडलो. कर्नाटकान क्रिसमसा वेळा एक प्रेयर मिटींग चलताली, ती डिस्टर्ब केली, कोण तरी लोक येवन तो प्रेयर मिटींग बंद केलो. आसामाक एक क्रिसमस प्रोग्राम चलतालो, थंय सुद्धा थोड्या लोकांनी येवन वो प्रोग्राम बंद केलो. तशेंच गुडगांव, पतौडी गांवान अशीच एक क्रिसमसा वेळा लोक प्रेयर मिटींग करताले, थंय कोणे तरी येवन प्रेयर मिटींग डिस्टर्ब केली. आग्रा, उत्तर प्रदेशान सांता क्लॉजाचे पुतळे जळयल्ले गेले आणि त्या लोकांनी म्हळें की सांता क्लॉजाचो वापर भुरग्यांक एट्रॅक्ट करून तांकां कन्वर्ट करपाचो प्रयत्न खातीर जाता, म्हणून आमी सांता क्लॉजाचे पुतळे जळयले म्हणून. तर अशा वेळा जो एक खरें म्हळ्यार खोशेचो सण आसता, अशा वेळा देशभर हे सगळे वायट बातम्यो आयकुपाक आयल्यो. आणि अशा वेळा जेन्ना गोंयचो मुखेलमंत्री बाब प्रमोद सावंत स्टेटमेंट करता की पुर्तुगेजा वेळा जे सगळे देवळां मोडिल्लीं ती आमी परत बांदतले, तेन्ना असं लोकांच्या मनान एक चिंतपाक जाता की गोंयानूय काय भारतीय जनता पार्टीची देशभर मायनॉरिटीजांच्या अगेन्स्टान ही सगळी कामां करपाचे प्रयत्न करता, ते आतां गोंयानूय जावपाचे आसा काय, असो एक प्रश्न लोकांच्या मनान येता. गोंय आमी सगळे जाणा फक्त देशानूच न्ही, सबंद जगान इट इज अ सिंबल ऑफ कम्युनल हार्मनी. 100 वर्सांचो आमचो जो आज कल्चर तयार जावन जाल्लो आसा तो देशान खंयच दिसचो ना आणि ताची चर्चा सबंद जगभर जाता की भारतान एक गोंय एक जागो एक वेगळोच कसो आसा म्हणून. आमी सगळे फेस्टिवल्स मनयता, स्वताचे धर्म पळयल्या शिवाय आमी सगळ्या लोकांच्या घरा तांच्या फेस्टिवलाच्या घरा दिसा वतात, जावं तो चवथ आसूं, जावं तो क्रिसमस आसूं, जावं तो ईद आसूं. तर अशा परिस्थितीन जेन्ना इलेक्शनाच्या 2 म्हयन्या पयलीं बाब प्रमोद सावंत असले इश्यू वयर काडटा, ते कित्याक काडटा अशें लोकांच्या मनान प्रश्न आयिल्लो आसा. आनी हो कित्याक काडटा ते आमी मुद्दम समजून घेवंक जाय. आज गोंयचे लोक सगळे भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराक प्रश्न विचारतात की आमकां जॉब्स कित्याक मेळना, आमकां नोकऱ्यो जाय, इतली म्हारगाय कित्याक वाडल्या, आमकां परवडना घर चलोवपाक, कोविडा वेळा आमकां ऑक्सिजन कित्याक मेळूंक ना, आमचे रस्ते बरे कित्याक ना, आमची हॉस्पिटलां बरी कित्याक ना, जे स्किमीचे पयशे आमकां येवपाचे आशिल्ले ते कित्याक मेळूंक ना. हे सगळे प्रश्न जे आसा आज गोंयकार दोतोर प्रमोद सावंताक आनी भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराक विचारीत आसा. आनी ह्या प्रश्नाची हांचे कडेन उत्तर ना, म्हणून लोकांचे डिस्ट्रॅक्ट करपाक, एटेन्शन डायवर्ट करपाक असले इश्यूज वयर काडटात की पुर्तुगेज टायमान जी देवळां मोडिल्ली ती आमी बांदपाचें काम केल्लें. आमकां बाब प्रमोद सावंताक एकूच प्रश्न विचारूंक जाय, 10 वर्सां तुमचो सरकार गोंयान आशिल्लो तेन्ना तुमकां देवळाची कित्याक याद जाली ना? इलेक्शनाच्या 2 म्हयन्या पयलीं एकदम देवळाची कशी याद जाली तुमकां? तर दिस इज अ क्लियर इंडिकेशन की भारतीय जनता पार्टी कडेन आज फाटले 10 वर्सां खातीर दाखोवपा खातीर कांयच ना. 10 वर्सां तांची पार्टी सत्तेर आशिल्ली. दे हॅव नथिंग टू शो फॉर द लास्ट 10 years. म्हणून हे आता 500 वर्सां पयलीं पुर्तुगेज काळान वचून पयलींचे घाव खर्चटान वयर काडपाचो प्रयत्न चल्ला. सो हाचो आमी निशेध करता आनी बाब प्रमोद सावंताक सांगता, जे लोकांचे प्रश्न आसा ताचे उत्तर दियात. तुमी फाटलीं 10 वर्सां कितें केलें? आज गोंयचे तरणाटे बेकार कित्याक आसा? गोंयान कोविडा वेळा हजारांनी मृत्यू कित्याक जाल्यो? तुमी इतली आश्वासन दिल्या तरी पूण रस्ते आमचे बरे कित्याक जायना? स्किमीचे पयशे लोकांच्या अकाउंटान कित्याक पावना? हे सगळे प्रश्नाचे उत्तर तुम्ही आता दियात. तेन्नाच तुम्ही लोकांकडे मत मागपाक फुडें वचूंक शकतले. नाजाल्यार फुडल्या इलेक्शनान लोकूच ह्या प्रश्नाचे उत्तर तुमकां दितले. इतलेंच सांगपाचें आशिल्लें.
कितें क्वेश्चन्स आसा जाल्यार तुमचे? आज वेगवेगळे न्ही ज्वलन जे विशय आसा पळय गोंयचे, जशे सामान्य मनशाक आज वेगवेगळ्यो गोष्टी सतायता. म्हारगाय, लायटीची बिलां जी फाटल्या म्हयन्यान इश्यू जाल्या ती नियरली 50 ते 60-65 दिसां मागीर जाल्या. आनी ते जाल्या कारणान जे युनिट्स आसता पळय ते युनिट्स ज्यो नॉर्मल म्हयन्यान कंज्यूम जाता त्यो ऑलमोस्ट डबल जाता. आनी त्यो युनिट्स जेन्ना डबल जाता तेन्ना जे स्लॅब्स आसा ते मॅक्सिमम स्लॅबा पर्यंत वता. आनी म्हणून बिलां जी आसा लायटीची बिलां ही एका स्टेजीर पावल्या की जी 2000 येताली ती 5000 पर्यंत पावल्ली आसा. तेन्ना हे रिलिजियस बेजिसाचेर जर गोंयकारांक डिवायड करच्या पेक्षा हे विशय सोडोवपाक जाय. हे सोडून आज रिलिजियस बेजिसाचेर एक पोलरायझेशन चालू आसा. म्हाका दिसता ते खंय तरी बंद जावपाक जाय. गोंयांत जो धार्मीक सलोखा आसा पळय तो कसोच कोणी बिगडावपाक जायना. आनी 10 वर्सां जाल्यार आमी ते पळयत आसा. आज आमी सोशल मिडियाय उगडून पळयलो जाल्यार एक पोलरायझेशना मुळे आमचे जे गोंयकार आसा ते खंय तरी एक तरी डिवायड जावपाक लागले अशें दिसपाक लागलां. आनी ह्या खातीर म्हाका दिसता खंय तरी सरकार जबाबदार आसा. ज्यो गोष्टी आज विशय घेवपाक जाय ते सोडून सगळे विशय घेतले जाता. आज म्हाका दिसना कोणाकूच कसली इच्छा आसा की खंय कितें बांदतले आनी कितें मोडटले म्हणून. पूण लोकांक असा विशय आपले जे मिडल क्लास फॅमिली आसा जे आज गोंयचे लोक आसा तांचो एकूच इच्छा आसा की म्हारगाय कमी जावची, आमचे जे प्रॉब्लेम आसा ते सॉल्व जावचे. आमी आतां जेन्ना लोकांच्या दारान वता तेन्ना वेगवेगळे प्रश्न जाता. कामाच्या पुरत्यान गृह आधार 4-4, 5-5 म्हयने पेमेंट जाल्ले ना. पोटाचेच जर लोकांचे जायना जाल्यार सरकार म्हाका दिसता हो विशय जो म्हणटा की आमी आतां 500 वर्सां पूर्वी मोडिल्ली देवळां बांदची किंवा आनी कितें वस्तू बांदच्यो, म्हाका दिसना हो विशय आज गोंयांक गरज आसा. खंय तरी ह्या विशयाक लागून परत समाजान दुफळी माजूंक शकता. आनी म्हाका दिसता सरकारान हे सिरियसली घेवपाक जाय. आज ज्या जाग्यार भारतीय जनता पार्टीचे सरकार आसा थंय वेगवेगळ्या तरेन पोलरायझेशन जावन वेगवेगळ्या तरेचे अटॅक जाल्ले आसा. आनी हे जर सगळें पळयत जाल्यार म्हाका दिसता गोंयची परिस्थिती तरी तांणी बिगडोवपाची न्ही. आनी गोंयांत जो धार्मीक सलोखा आसा पळय अजून पर्यंत आमी एकठांय रावन जी सण मनयतात, वेगवेगळ्या जातींचे एकामेकां बरोबर धर्माचे सण आमी एकामेकां बरोबर मनयतात ते तशेंच उरपाक जाय. आनी त्या खातीर म्हाका दिसता आमी एज गोंयकार हे गोष्ट लक्षांत घेवंक जाय की हे पोलरायझेशन खंय तरी आमी वी शूड नॉट गेट अफेक्टेड बाय दीस पोलरायझेशन. कितें प्रश्न आसा जाल्यार विचार. जर तुमचे कडेन स्टाफ ना जाल्यार तुमी जेन्ना सरकार तुमच्या दारी जे म्हणटा पळय त्या विशय सरकार गव्हर्मेंट ऑफिसरांक पयर म्हाका एक व्हायरल व्हिडिओ पळोवपाक मेळ्ळो CM सावंताचो. अशे तरेन तो व्हिडिओ व्हायरल करपाक आशिल्लें कारण म्हणजे एक गोष्ट तुमी लक्षांत घेवा, CMचें परमिशन असल्या शिवाय काय तो व्हिडिओ जालो ना. म्हणजे तो एक स्टेज मॅनेज व्हिडिओ आशिल्लो की मामलादारांक तुमी हांगा थंय व्हरता म्हणून. आज आमी प्रत्येक गव्हर्मेंट सर्वंटाक मोदीच्या सभेक हांच्या सरकार तुमच्या दारी हांगा गर्दी जमोवपाक प्रत्येक गव्हर्मेंट सर्वंटाक तुमी व्हेल्लो. तेन्ना व्हिडिओ कित्याक करूनाशिल्ले आनी तेन्ना अशे व्हिडिओ व्हायरल कित्याक करूनाशिल्ले. सो सरकार जी नाटकां आनी तियात्र चलयल्या पळय ते म्हाका दिसता बंद करपाक जाय. तो व्हिडिओ मुद्दम अशा तरेन केलो गेलो की अशे कॅज्युअल अप्रोच CMन केली आनी लोकांक ह्या नाटकां समजून येता की CMक राग आयलो मामलादार नाशिल्लो म्हणून. पयर आमच्या एका पुढारीक आमचो जो राजदीप नायक आसा ताका तांणी समन्स काडले 107 अंडर. आनी अर्जंट मॅटर म्हणून आयज समन काडून दुसरे दिसा मॅटर दवरली. आमी जेन्ना मॅट्रीक डेप्युटी कलेक्टर हांगा गेल्ले फोंड्या गेल्ले तेन्ना डेप्युटी कलेक्टर एबसेंट आशिल्लो. 2:30-3 आमकां टायम दिल्लो, 4 पर्यंत आमी रावले, तो नाशिल्लो. जेन्ना तुमचे सरकार जर अशी परिस्थिती करता जी अर्जन्सी आसा म्हणून अश्यो मॅट्री घेता त्योय बी राजकीय कारणां लागून, तेन्ना म्हाका दिसता CMक म्हजे बरोबर भोंवचो फूल गोंयान आनी खंयचे मामलादार आसा खंयचे डेप्युटी कलेक्टर ऑफिसान बसता आनी 1 ते 4 मदीं ते खंय वता हाजेर जर विचार करत जाल्यार तुमकां कळटलें की ही सगळी फटिंगपणां म्हणून. तेन्ना फटिंगपणां करपाची म्हाका दिसता बंद जावपाक जाय. आतां इलेक्ट्रिसिटीची बिलां आसात, तुमचे कडेन स्टाफ ना म्हणून 30 दिसां भितर जायना. हो प्रश्न म्हाका दिसता सरकारान आन्सर करपाक जाय. सरकाराची जबाबदारी आसा की बिल 30 दिसां भितर रेज जावपाक जाय. 60-60 दिसांनी बिलां काडटा. म्हाका दिसता हातून व्हडली कॉन्स्पिरसी आसा. कारण जो स्लॅब चेंज जाता पळय तातूंत ऑलमोस्ट 30% इन्क्रीज जाता बिलांची. हे गरीब लोकांनी वचपाचें खंय. आज जर ते एक बिल दिवपाक पावना ते दुसऱ्या म्हयन्याक वता आनी दुसऱ्या म्हयन्याक ते डबल ट्रिपल जाता प्लस ताजेर इंट्रेस्ट जोडलो वता.
तेन्ना एक गोष्ट लक्षात घ्या की सरकार खंय तरी फेल जाला म्हणून हें घडलां. 30 दिसां भितर बिलां दिवपाचें कारणूच ना न्ही, 60 दिसान दिवपाचें. तेन्ना ह्यो गोष्टी खंय तरी बंद जावपाक जाय. आनी हे जे फकाणां तियात्राचे व्हिडिओ करता पळय सीएम तेय बंद जावपाक जाय. तुमी सपशेल अपयशी ठरल्या गव्हर्नन्सान. गव्हर्नमेंट सर्वंट्सांचेर तुमचो कंट्रोल ना, गव्हर्नमेंट स्टाफाचेर तुमचो कंट्रोल ना, कारण पयशे दिवन हे स्टाफ तुमी घेतात, पयशे दिवन फावर मारून घेता आनी प्रत्येक जाणांक कोणी सुपिरियरान मेमो काडी जाल्यार तो म्हणटा आपलो मिनिस्टर आसा आपूण पळोवन घेतलो म्हणून. ही परिस्थिती आसा, ही प्रत्येक गोंयकारांक खबर आसा. आज एक सादें म्युटेशन करतलो जाल्यार इतली मरमार पावटी मारच्यो पडटा लोकांक. आज एक एनओसी काडटली, ही एनओसी म्हणून एक फ्रॉड तयार केल्लो पळय तांणी सेल डीड बी करपाक, ती एनओसी दिवपाक आज 5 ते 25 हजार घेता टीसीपी. कसली एनओसी ती? ओनली फॉर रजिस्ट्रेशन ऑफ सेल डीड. एक लायसन्स काडटलो जाल्यार 25,000 50,000 रेटी चल्ल्या. ह्यो रेटी फिक्स आसा. म्हजे क्लायंट्स आसा बिल्डर, तांचे कडल्यान तुका प्रत्येक रेट मेळटली. क्रेडाय स्वता हाजेर आयला. क्रेडा इज अ बॉडी ऑफ रियल इस्टेट. They have said 8% of our money is going in bribes. On record they have said that. हाजेर अजून पर्यंत सीएमान कित्याक म्हणूं ना कांयच. सो ही सगळी फटिंगपणां बंद जावपाक जाय. ही लायटीची बिलां म्हणटा पळय ही फ्रॉड. हे फ्रॉड गव्हर्नमेंटान चलयला. एफसीपीपी काय एफपी वॉटेवर दॅट चार्जीस दॅट इज बिंग दॅट गोज ऑल्सो प्रो रेटा बेसीस वाडटा ते. सो हे गरीब मनशाक कळना की आपल्याक 60 दीस जावन बिल दिला म्हणून, ते बिल इतलें वाडलां म्हणून, कारण स्लॅब वाडलो. 2 रुपया, 2.5 रुपया, 5 रुपया, 4.5 रुपया अशें करून ते स्लॅब वाडटा पळय, दॅट इज ओनली बिकॉज ऑफ द अमाउंट ऑफ युनिट्स यू हॅव कन्झ्युम. सो युनिट कन्झ्युम चड जाता, 60 दिसांनी युनिट जातलेच कन्झ्युम. सो स्लॅबूय वाडटलो, पयशेय वाडटले. हे जर साध्या मनशाक कळना तेन्ना सरकार ताचो गैरफायदो घेता आनी म्हणूनच ही बिलां वाज येता. उदकाची बिलांचो तोच इश्यू आसा. आत्तां आमी कोणा कडेन गेल्ले कडेन ती म्हणटा आपल्याक 2,500 बिल आयला, आपूण जोडटा 10,000, 2,500 खंयच्यान दिवपी? भुरग्यांचे फीचे पयशे एकठांय करून पयशे दिवपाक गेल्ली ती. आनी सीएम म्हणटा आमची टेक्निकल मिस्टेक म्हणून. येदे व्हडले टेक्निकल मिस्टेक जाल्यार तुमी स्टाफाक ते काडूना कित्याक? ते कोणाची तरी मिस्टेक आसतली. पीडब्ल्यूडी मिनिस्टराची मिस्टेक, स्टाफाची मिस्टेक, काय सीएमाची मिस्टेक? हे गोष्ट लक्षात घेवन स्टाफाचेर तुमी एक्शन घेया. करचे ना स्टाफ मिस्टेक, ना जाल्यार एक नैतीक जबाबदारी स्विकारा की आमी चुकल्या म्हणून. आनी हें जर जो पर्यंत जायना तो पर्यंत ती व्हिडिओ करता पळय तुमी, मामलादार हांगा भोंवता थंय भोंवता, अंगणवाडी बाबडी थंय बायलां बशिल्ली, तांकां तुमी कामाक लायिल्ले, तांकां मेमो काडटा मोदीच्या मिटिंगेक येना जाल्यार, हें कितें चल्लां? सो नाटकां बंद जावपाक जाय खंय तरी. एब्सोल्युटली फेल्ड गव्हर्नन्स ऑफ बीजेपी. Absolutely failed governance of BJP, and that is why they have to pick and choose every Tom, Dick and Harry from different parties to form next government, and which they are not going to form because of the fact that every one of them has defected from some party or the other. It's a fact. We have to be very stern, and I think it is time we speak our hearts out as a Goan, not as only as a person holding a position in Aam Aadmi Party, but every Goan should come out and speak now. I think it's high time we as Goans start speaking about it. Yes. What will be your role regarding bills and attacks on minority committee? See, see, very simply put, I will put it very simple. Goa is known for its communal harmony. Goa is known as a peaceful state. Goa is known as a very loving state. Goa is known for loving people that Goa has. And if there is any disturbance in that which comes and which leads to polarization, I think if it benefits any party, it should never be a criteria for getting into political scenario. So I think as Goans, we should understand this conspiracy which is being hatched in terms to gain political mileage, and as a party which takes every bit of a person together, every citizen of India together, whether it be Catholic, Hindu, Muslim, I think Aam Aadmi Party is an only option, only party. And as a Goan, I feel that every Goan should understand this division which is being sought to be made on the basis of religious beliefs, religious faiths. I think as Goans we realize this part of it. We realize the fact that we are being polarized in some manner or the other. I think that would change. I mean, Goans are very smart for that matter. I think that is why till today there have been no riots on the basis of communal disturbances in Goa, and I think we have to give it to Goans as a whole. So regarding electricity bill has to be rectified. First of all, government should. What will be your? See, firstly, 24 every Goan's right is to have 24 hours undisturbed electricity supply. Our party has time and again said that will be our first promise. We are going to keep it. Reduced bills, 300 units free is something that we have promised already. That's a guarantee that we have given. And giving bills on time, giving proper bills,
absolutely redress. You have to set up something to redress grievances. Every time you go to electricity department and say that I have got a bill which is exorbitant, what they tell you to do is first pay the bill and then resolve. Once you have paid the bill, you never get that money back. So I think there has to be some mechanism which will have to be formulated where we can resolve this issue in one go. And I think for that, सरकार तुमच्या दारी म्हणच्यापेक्षा सरकाराक actually, I mean, you will have to have some redressal cell which will go to your home and resolve this issue. We have done that in Delhi. Our party has done that in Delhi, and we are going to have the same formula in Goa, where government servants will approach you for redressal of your grievances and not make you come 10 times to the steps of the government servants, and where the missing mamlatdars, missing deputy collectors are being utilized for government duties, odd duties, or even putting on paper that they have gone for some inspection and they are missing for their personal works. I think some discipline will have to be brought into entire government machinery, and I think that would be the change that Goa would look for. Like how Mr. Sadhana said that what you are promising corruption free is not possible. I can assure you one thing. Let this party come into power. We will show you how Goa can have a corruption free governance, corruption free government servants, and people's governance. You know what I'm looking at present, those people who are suffering Yes. huge bills of Yes. electricity and water bills. Yes. How are you going to react to that? My reaction to that is very Only after simple. forming the government or before that? No, Any action now will see, be please do taken? not expect us to give freebies by saying that we are going to pay those bills. Don't expect that answer from me. I think as a government should take responsibility to this. We have time and again brought it to the notice of the government that your billing system is faulty. They have to rectify it. Just how they have solved the they have said that now PWD water bills which have been issued, do not pay those bills. I think government should come out and openly say that do not pay electricity bills, we'll rectify them. Or, on pro rata basis, we divide it into 30 days. I think it's government's responsibility. I think you should please come with me. We should ask this question to our electricity minister as well as chief minister. We should get an answer from him on that part of it, because I think they are also worried. They are not giving answers because none of you are probably questioning them on this. It's my earnest request to all of you to please ask Chief Minister what he is thinking about the bills which have been issued after 60 days and get an answer on that, because I think as a Chief Minister he has a huge responsibility to us Goans, and as a responsible journalist all of you have a huge responsibility to us Goans, and I think surely you can ask this question, or else he will raise his glass the way he raised when it came to job scam and said उलोया रे पळोया रे. ते आन्सर तांचे कडल्यान अशेंच एक्सपेक्ट करपाचें अशें दिसता म्हाका. पण आय थिंक इट्स टायम तुमी म्हाका दिसता हो प्रश्न तांकां विचारपाक जाय, आनी गोंयचे लोक तर प्रश्न करताच, पूण गोंयच्या लोकांचे प्रश्न तांकां दिसयना, आयकपाकूय येना, ते खंय ताजो कांय फरक पडना. तुमकां दिसता ते केपेबल मनीस थिंगासर ना आतां बोबाव जाल्लो पयशे दिवन नोकरी दितात ते कारण एक जावं शकता हे मिस्टेक जाता. कॅपेबल म्हणजे जो मनीस मॅरिटाचेर येना न्ही, एक तर तो पयशे दिवन येता, पयशे दिवन येता जाल्यार ताजो ओनली एक्सपेक्टेशन इज हांव पयशे कशे रिकवर करतलो. इफ ही इज coming by favoritism, he is not on merits, obviously he is not qualified for that post. When you have unqualified, when you have irresponsible, when you have well connected, ministerial connected persons holding any post in government departments, obviously they have no regards for common men, and that is the reason why this is happening. आज तू खंयच्याय डिपार्टमेंटान वच, ते म्हणटा तुका जाय ते कर रे, आमी पळया म्हणटा. when we question, I meन this is what is Goa. जे फियर आशिल्ले पळय 20 वर्सां पयलीं, पर्रीकारान तो फियर खंय तरी क्रिएट केल्लो, पूण आज तो खंयच दिसना. त्या वेळार गव्हर्मेंट सर्वंटाक जर म्हणपाचें आशिल्लें की पर्रीकार फोन मारता म्हणून जाल्यार तेन्ना तूं दारा भायर वचपाक दिनाशिल्लो तुका काम जाल्या शिवाय. आय थिंक समवेअर नीड टू गेट दॅट बॅक. We have to give it to that man at that point of time. He had done that, and I think what we can do as a party, as a responsible party, is get back that Goa to us, where we do not have to pay 1 rupee, because they are supposed to be doing their job right, and they are not doing their job right because this is how the jobs have been given. Yes. फाटले टाइम तुम्ही जीएमसी जॉब स्कॅमाचे एलिगेशन केले, त्याचे पुढे किती झाले? आता जे मॅटर आसा पळय सरकारान चालली, एक पीडब्ल्यूडी आमी स्कॅम ओपन केल्लो तो बंद, एक आता बाकीची जॉबां तांणी बंद उडयल्यात. आमचे जे जीएमसीचे कोण कोण अप्रोच जाल्ले ते स्वताहून हायकोर्टाक अप्रोच जाल्यात, आनी वेगळी मॅटरां पेंडींग आसा. पूण हांवें लास्ट टायमूय म्हणलेलें आनी परत एकदां म्हणटा, आमच्या सीएमाक दम ना. सीएमाक जर दम आशिल्लो जाल्यार सगळी हेल्थ मिनिस्टराच्या अंडर जी कामां आसा ती बंद जातली आशिल्ली, पूण सीएम हाजेर उत्तरूय दिना. म्हाका दिसता होय प्रश्न तुमी करपाक जाय की हांवें म्हणला म्हणून तुमकां दम ना म्हणून हेल्थ मिनिस्ट्रीची जॉबां बंद उडोवपाचो.
तेन्ना ताजे आन्सर म्हाका दिसता तो दिवपाक शक्य आसतलो तुमकां. म्हाका दिसना आन्सर आसतले म्हणून आरसो वयर काडटलो थंय तो तुमचेर गाडयेचो. पूण आय थिंक वी शूड कीप क्वेश्चनिंग. वी शूड कीप क्वेश्चनिंग. तुम्ही आता म्हणले न्ही की पर्रीकर टायमार अशें जायनाशिल्लें म्हणून. फर्स्ट टायम जेन्ना पर्रीकर आशिल्लो सीएम म्हणून जाल्लो तेन्ना गव्हर्नमेंट हांव एडवोकेट, आमी मरे मामलादार डेप्टी कलेक्टरान आमी वताले. आमी तेन्ना एक गजाल क्लियर कट सांगताले की हे जे आसत जाल्यार आमी वयर इन्फॉर्म करतले म्हणून. फर्स्ट टायम जेन्ना फर्स्ट म्हणजे कितली वर्सां जाली म्हाका आतां यादूय ना ती, त्या वेळार गव्हर्नमेंट सर्वंटांक मातसो तरी भंय आशिल्लो. आज गव्हर्नमेंट सर्वंट तुका स्ट्रेट सांगता तुमकां जाय तें करा म्हणून काय जावपाचें ना म्हणून आमचें. सो हाजो अर्थ कोण तरी वयल्यान आशिर्वाद दिल्लो आसता किंवा कोण तरी रिस्पॉन्सिबल आसा. दॅट इज एब्सोल्युटली फेल्ड गव्हर्नन्स इन गोवा रे. देर इज नो डाउट. म्हणटा तुम्ही सीएम फेस आसा जो असो आमची पार्टी जी आसा, आमच्या पार्टीतले जे प्रत्येक फेस आसा, आमच्या पार्टीन जो प्रत्येक जो मनीस लिडर म्हणून तयार जाला ताका एक गोष्ट पयलीच दिसा ठासून सांगिल्ली आसा की जर करप्शन करपाचें आसा जाल्यार ते दार उगडे आसा, आतांच भायर चल म्हणून. सो आमच्या भितरलो कोणीय सीएम फेस आसूं, आमच्या भितरलो कोणीय मिनिस्टर जावं, आमच्या भितरलो कोणीय एमएलए जावं, पार्टी डिसायड करतली, लोक डिसायड करतले, आमचे डेमोक्रेटीक प्रोसेस आसा ते डिसायड करतले. तातलो एकटोय मनीस जर करप्शन करतलो जाल्यार तो घरा धाडटले, ताका दुसऱ्यान धाडपाची गरज ना, आमी स्वताहून धाडटले. आमी लास्ट टायम जेन्ना केजरीवाल सराक मेळिल्ले बरोबर आमचे लिडर सगळे मेळिल्ले, आमकां एक गोष्ट ताणें सांगिल्ली की आमची पार्टी बिलीव्स इन गुड गव्हर्नन्स, आमची पार्टी बिलीव्स इन नॉन करप्शन करप्ट गव्हर्नमेंट. आणि आतांच डिसायड करा तुमकां पार्टीन रावपाचें आसा काय ना तें. हें जर करपाचें आसा जाल्यार तुमकां स्वता आमी भितर धाडटले आनी ताचे खातीर सरकारूय पडल्यार जाता म्हणून. पूण ही गजाल आमच्या लिडरान आमकां क्लियर कट सांगल्या. आणि आय एम सेइंग दिस विथ कन्विक्शन, आय एम सेइंग इट ऑन कॅमेरा ऑन दीस डे दॅट we will not tolerate corruption in any form, in any manner, and we will see to it that these people who have done corruption, we have collected enough evidence. आज परिस्थिती अशा की जी मशिनरी आसा, आज एसीबी, विजिलन्स, वेगवेगळी जी नाटकां चलयल्या, आज त्या बायलेक ट्रान्सफर केली ताणें ज्या कमिटीचेर ती आशिल्ली. बिकॉज प्रॉब्ली शी इज ऑनेस्ट, शी हॅज बीन ट्रान्सफर्ड. आज ती ट्रान्सफर जाली जाल्यार हें इन्व्हेस्टिगेशन खंयच्यान चलतलें. आज जी एंटायर मशिनरी गव्हर्नमेंट यूज करता पळय, ती मशिनरी कडल्यान आमकां आज एक्सपेक्टेशन काय ना की ते इन्व्हेस्टिगेशन करून कोणा भितर धाडटले म्हणून. कारण जी केसी फायल केल्ल्यो बीजेपीनच फाटले वाट, आनी आज ते तांच्याच भितर आयल्या उपरांत तांकां धुल्या ते वॉशिंग मशीन, साबू बिबू जे कितें म्हणटा पळय ते. सो ते आज लीप जाल्या. म्हणजे आमी म्हणटाले पळय गोमूत्र मारले की पुण्य हे क्लियर जाता म्हण तुजी पापां, तशी बीजेपी हे गोमूत्र ते तांचेर मारले की ते प्युअर क्लीन जाता अशें तांचो एक समज आसा. तो गैरसमज न्ही. आमची पार्टी आयल्या उपरांत आमी पयस करतले. गोंयकारांक एक आज आश्वासन हांव दिता एज पार्टीज लिडर ऑल्सो, अँड आय थिंक ऑल ऑफ माय असोसिएट्स विल ऑल्सो एग्री ऑन दीस, की आमी जर सरकारान आयले, आमकां जर भितर घाले ना आमची नांवां बदला, नाजाल्यार आमकां परते निवडून हाडूं नाका. इनफ एविडन्स इज देर. आनी इतलो तांणी बजबजपुरी मारल्या. आनी इट इज ब्लेटंट. आज ती गांवकाराक हांगाच्यान साखळे शिफ्ट केल्या. यात्री निवासान आतां बसना ती, आतां थंय बसता खंय तरी साखळे. सो ही परिस्थिती जर आसा अशी जाल्यार म्हाका दिसता सरकाराक लज ना, आनी ती लज काडपाची आसा ती गोंयकारांनीच काडची पडटली. देव बरें करूं. थँक्यू.